नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परवामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. घर मोडून उडोवपाच्या प्रकरणात तडजोडीची तयारी दाखयल्ल्या फॅमिलीचो परतो यू-टर्न. घरधनी सांगता केस फाटीं घेवची ना, फकत घर बांदून दिवपाक सांगला खंय. मुखेलमंत्री म्हणटा कारवाय जातलीच. काणक्या म्हापशा मोडिल्लो लायटीचो पोल बांदतना खांब्या वयल्यान पडून कामगाराक मरण. पुलिशेन केलो पंचनामो. मेर्शे स्क्रॅप यार्डात क्लोरिनाची गळटी. 6 जाणांक केले जीएमसीत भरती. संबंधीत धनियाचेर करची खर कारवाय, थळाव्यांची मागणी. देवळां आनी शाळांच्या 100 मिटरा भितर बार्रांक परवानगी दिवपाचो हो 1980तलो कायदो. आमी फक्त परवानो नूतनीकरणाचे पयशे वाडयले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे स्पश्टीकरण. राजधानी पणजेंतल्या प्रदूषणाचो डेटा आसा तरी खंय? लोकांक पडला प्रश्न. सेन्सर काम करतात काय ना ह्या विशीं दुबाव. दक्षिण आफ्रिकेन अफगाणिस्तानाक हारयत T20 वर्ल्ड कपाच्या फायनलीत केलो प्रवेश. 56 धांवड्यांचें आव्हान आफ्रिकेन सहज केले पुराय. आनी आतां खबरो विस्तारांत. घर मोडून उडोवपाच्या प्रकरणात तडजोडीची तयारी दाखयल्ल्या घरधनी प्रिन्शा आगरवाडेकार हिणे आतां टिका जावपाक लागिल्ल्यान परतो यू-टर्न घेतलो. ती सांगता केस फाटीं घेवची ना, फकत घर बांदून दिवपाक सांगला खंय. इतले मजगतीं सरकार ह्या प्रकरणाचेर कशीच तडजोड करचे ना म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान स्पश्टीकरण दिलें. घर मोडून उडोवपाच्या प्रकरणात तडजोडीची तयारी दाखयल्ल्या घरधनी प्रिन्शा आगरवाडेकार हिणे आता परतो यू-टर्न घेतलो. घरधनियाचे तडजोडीचे भुमिकेचेर सगळ्यांनीच अजाप उक्तायल्ले, तशेंच तिचेर टिकाय केल्ली. हे टिके उपरांत आता तिने परती भूमिका बदलल्या. ती सांगता केस खंय फाटीं घेवची ना, फकत घर बांदून दिवपाक सांगला. घर मोडून उडयल्ल्या पूजा शर्माचो मनीस बुधवारा राती कडेन तिच्या घरा आयिल्लो खंय, तेन्ना तांचे मदीं तडजोड जाल्ली. तो रिप्रेझेंटेटिव्ह येयल्लो, तेणी म्हाका सांगलें की अशें तेका पयलीं इतली कांय खबर नासली की तेचो पळय तो हो बिल्डर आसलो, तेणी तेका सांगूंक ना खंय. आनी हेणी ओनरान की आमी हांगा रावता बी म्हणून तांकां अशें सांगलेलें की आसगांवान एक जागो आहा तो तुका आमी तुमच्या नांवार करून दिता. आनी तांकां सांगिनासतना सगळें पेपर वर्क बी करून दिला. आनी जेन्ना हे हांगा मागीर त्या बिल्डरांनी बी सगळें मोडला आनी हे सगळो प्रॉब्लेम जाला, तुमी सगळीं म्हाका हेल्पाक येयल्यात. CM येयलो, MLA येयली, तुमी रिपोर्टर येयले, सगळे लिडर येयले, सगळ्यांनी येवन म्हाका हेल्प केला. हें अशें जालां तेन्ना तिका कळ्ळां खंय की असो हो प्रॉब्लेम जाला म्हणून. तेन्ना आनी म्हाजो चेड्याकूय किडनॅप केलो. सो तेन्ना तिका कळ्ळें खंय की तिकाय भुरगीं आहा खंय, ते चेडो नासलो असो, तेचेर कितें जालें अशें म्हणून ती खंय म्हाका सॉरी म्हणटा खंय ती. आनी हे घराचें पळय जें कितें मोडलां न्हू ताचें घर म्हाका करून दिता म्हणटा ती. आनी तिची सेलडीट परत घेता म्हणटा ती. आनी आमचे जो कितें म्हाजो अधिकार आहा तो म्हाका परत तुमी तुमचे घेया, आपूण तुमच्या मदीं आनी कसल्या तितून पडना. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री तुका येवन हांगा मेळ्ळे, सगळे पार्टीचे लोक तुका येवन मेळ्ळे, तेंच्यांनी मुखेलमंत्र्यान तुका सांगलें डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपूण तुका हेल्प करता, तरी आसतना तुका पूजा शर्माचो हेल्प कित्याक गरज पडटली? हेल्प म्हटल्यार म्हाका अशें दिसलें, एकाच सेकंड म्हाका अशें दिसलें एक स वरां म्हाजोय चेडो नासलो, तिकाय भुरगीं आहा खंय, पूण हांवूच दुसऱ्या भाशेन हांव तशें सामकें हें न्हू म्हणून. बरं, आता तुम्ही ते घर बांधून दिता हे रिजन फाटी घेतला आनी कांय ना. हेच्या खातीर तुम्ही केस विड्रॉ करता? विड्रॉ घर बांधून दिता म्हणून तुम्ही ते काय करूं ना, फक्त म्हणजे घर बांधून दिता म्हटलं तेका थंय म्हटलें. ओके, म्हणजे केस विड्रॉ करना ना. आनी म्हाका सांग मॅडम, अशी केस विड्रॉ करपाक मेळटा? तुम्ही म्हाका काय खबर ना. इतले मजगती सरकार ह्या प्रकरणाचेर कशीच तडजोड करचो ना म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान स्पष्ट केलें. ती आपल्याक जाय ते करू, कायद्याप्रमाण घर मोडप्यांचेर जी कारवाय जावपाक जाय ती करतलेच. लोकांच्या तालार नाचपाक आमी बेकार ना म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. आयकात. ती केस कितेंय करूं तें म्हाका लागूंक ना. हांव तुका सांगता, तो तिजो विशय. तिने सांगलें सरकारान घर नाका ना, बट हांवें जो प्रोसिजर सुरू केला पळय न्हू, त्या सगळ्यांचेर एक्शन जातली. आमी हांगा लोक नाचता तशें नाचोंक हांगा येवंक ना. लोक फाल्यां सकाळी लोक जाय त्या प्रमाणे फाटी घेतलो.
म्हाजे कडली केस फाटी घेवचे ना, तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय पळय न्हू. सगळे थंय गुंड येयले तितक्या गुंडांक भितरूय उडयतलो, तेंचेर केस फायल करपाक जाय ती केसूय फायल करतलो. म्हाज्या डिपार्टमेंटाची इन्क्वायरी 100% जातली आनी कोण कोण भितर आहा पळय न्हू तेचेर जितकी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची तितकी स्ट्रिक्ट एक्शन जातली. आसगावातले घर मोडून उडोवपाच्या प्रकरणात आगरवाडेकार फामिलीन केस फाटी घेवन नाजाल्यार आनी कितें करूं पूण ह्या प्रकरणाचो निकाल लागपाकूच जाय अशें थळावी आमदार डिलायला लोबो सांगता. गोंयान अशे तरेचे प्रकार परतून घडपाक जायना, ताका लागून घर मोडप्यांचेर खर कारवाय जावपाकूच जाय अशेंय तिचें म्हणणें. काल राती आमकां आयकोन येयलें की आनी पुजा शर्माचो कोण तरी एजंट येता एंड सेटल्स दीस ऑल ते फॅमिली कडेन. कितें सेटल केला, काय सेटल केला तें आमकां खबर ना. म्हाजें फकत एकूच रिक्वेस्ट आमच्या चीफ मिनिस्टराक आनी की ही केस जी क्रायम ब्रांचाक दिल्या इट शूड कम टू अ लॉजिकल एंड. गोंयकारांक सगल्यांक कळोंक जाय बाबा कितें घडलें. द होल ऑफ गोवा वॉज विथ दीस फॅमिली आनी ऑल ऑफ अ सडन दे एवरीथींग गेट्स कॉम्प्रोमायज आनी ती म्हणटात आपूण केस फाटी घेता. केस तेणी कितें करता ती सोडून घाल. एज अ चीफ मिनिस्टर म्हाका खबर आहा CM will not allow this thing to go on like this. दुसरे वटेन केस फाटी घेवपाच्या आगरवाडेकार फामिलीच्या निर्णयाचेर समाज वावुरप्यांनी खर तिडक उक्तायल्या. ही केस तांणी फाटी घेतली जाल्यार आज गोंयकार हरतलो आनी बिल्डर लॉबी जिखतली अशें समाज वावुरपी रामा काणकोणकाराचें म्हणणें. पळयात. अचानक जेन्ना विड्रॉ करता केस इट इज सेटिंग अ रॉंग एग्जाम्पल टू ऑल द गोवन्स. इट इज सेटिंग अ रॉंग एग्जाम्पल टू फाल्यां सकाळीं कोणाक खऱ्यांनी त्रासान पडटलो पळय तो मनीस सुद्दां आयज आमी एक्टिव्ही चिंतपाक पडटले की बाबा आमी वचो काय हो कॉम्प्रोमायज करतलो. हे दोन दुबाव आमच्या मनान डेफिनेटली येतले. दुसरी गजाल म्हणटा ती एक कॉन्फिडन्स लेवल बिल्डअप जाल्लो आहा कोणा कडेन ब्रोकरा कडेन बिल्डरा कडेन गुंडा की आमी डेमोलिश करूं शकता आनी मागीर तांकां पयशांनी सेटल करूं शकता. आनी ही एग्जाम्पल जर गोंयांत सेट जालें जाल्यार म्हाका दिसता सगळे टेनंटांक खतर आसा गोंयांत. अरावंड मोर दॅन 30,000 केसीस टेनन्सी केसीस मुनकार केसीस पेंडींग आसा ज्यो रिजॉल्व जावंक ना अजून पर्यंत मामलेदारान पेंडींग आसा. सो म्हाका दिसता की खंय तरी जरी तर अशें जावपाक जाय. हो प्रेसिडेंट इज अ व्हेरी रॉंग प्रेसिडेंट. चीफ मिनिस्टर हॅव टू इन्वेस्टिगेट on this and he have to remain the same irrespective whether that party has compromised. He have to arrest the person because it is illegal destruction, illegal demolition of the house. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. काणक्या म्हापशा साईबाबा देवळा लागसर रस्त्या कुशीकचो मोडिल्लो खांब बदलतना खांब्या वयल्यान पडून झारखंडच्या भालेश्वर कुमार राठोड ह्या कामगाराक मरण आयलें. म्हापशा पुलिसांनी घडणूक थळाचेर वचून कुडीचो पंचनामो केलो आनी कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिली. पुलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. आम्ही हांगा नासले आमी ते सायडीन आसले तरी आमकां मागीर कोणी सांगता की तुमचो कोण तरी पडलो ना आमी येयले पळय तेजे पयलीं येयलो जाय. पूण हे काम चलता तें तुमकां काय आयडिया नासली. आमी ट्रान्सफर बंद केलो आमी ट्रान्सफर बंद करून आमी गेले प्रोटीन करी आमी. पूण आतां ते मनीस पण मेलो कितें कारण कितें जालें कित्याक मेलो कांय खबर तेंचे कितें केलें आमी तेंचे सुपार आसलो न्हू सुपार कितें आमी ट्रान्सफर आमी कटिंगान केली. सुपार आसलो ना बामणभाट मेरशे चलपी बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डात क्लोरिनाच्या गळटेक लागून 6 जाणांची भलायकी इबाडली. 6 जाणांक बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केले. गॅसाचे नमुने तपासा खातीर धाडल्यात. थळाव्यांनी संबंदीत स्क्रॅप यार्डाच्या धनियाचेर खर कारवाय करची अशी मागणी केल्या. मंगळारा सकाळी बामणभाट मेरशे स्क्रॅप यार्डातल्या सिलिंडरांतल्यान क्लोरिनाचे गळटेक लागून स्क्रॅप यार्डाच्या धनिया सयत 6 जाणांची भलायकी इबाडली. 6 जाणांक उपचारा खातीर जीएमसीत भरती केल्यात. वाठारांत पातळिल्ल्या गॅसाच्या वासाक लागून थळाव्या लोकांकूय श्वास घेवपाक त्रास जालो. वाठारांत चलपी ह्या बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डा आड काकाळी करून लोक थकले. आता तरी पंचायतीन स्क्रॅप यार्डाचेर कारवाय करची म्हूण थळाव्यांची मागणी. You have to put file.
हांवें कंप्लेंट केली, सगळेंच केलें, पंचायतीक केलें आनी अदर डिपार्टमेंट बाकीचे लागता पळय तांकां, इवन वेस्ट मॅनेजमेंट, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मागीर BDO, सगळ्यांक हांवें कंप्लेनी पावयल्ल्यो आसात CC. आनी मेन पळय आसा ती हांवें पंचायतीक दिल्ली, पूण पंचायतीन आजून पर्यंत कांयच तशी सरळ एक्शन घेवंक ना. फक्त हांव नको कित्याक पंचायत एक्शन घेना पळय ती येवन आतां पळय आज कितें जालें, आज सिरियस ब्लास्ट जालो म्हणून इतलें जांग पावलें. पूण हांव फाटले 3 वर्सां पासून झगडटां, पूण आजून पर्यंत कांयच एक्शन जायना हेजेर. आतां इवन आमचे तुमी एक कॅमेरा माराचे सायडीक पळया, आज 5 ब्लास्ट जालो आनी तो स्मोक आहा पळय तो इतलो पावरफूल आनी इतलो डेंजरस. आमचे झाड सुद्दां पळया तुमी तेवटेन दाखोवंक शकता कॅमेरा, झाड सुद्दां सामकें करपलां. तशेंच हांगा पळय खूब जाण लोक आसले ते सफोकेट जाले, इवन आमकां सुद्दां मार लागलो आनी सफोकेट जावन थोडे पडले सुद्दां. जेन्ना पडले आनी हो सिरियस इश्यू जालो तेन्ना हांगा आमी इवन फायर ब्रिगेडीक आपयले, मागीर एम्ब्युलन्सीक आपयले आनी खूब जाणां हांगा ते सरावंडींग एरियेक एडमीट केल्या. तर हो इश्यू हांगाचोच न्ही, तो 1 किलोमिटर सुद्दां पावलो आनी थंयच्यान सुद्दां कंप्लेनी आयले की थंय आमकां सफोकेट जाले, प्रॉब्लेम जाले आनी खुबशे जाण थंय सुद्दां आतां हॉस्पिटलान गेल्ले आसा. खुबश्यो कंप्लेनी आयल्ल्यो आसा. तर हांव मागतां आमचे सरपंचा कडेन अजूनय की चड सिरियस इश्यू जायना तो पर्यंत तुमी रावं नाका. अजून पर्यंत आतां हें जालां, आतां तरी तुमी हेजेर एक्शन घेया. मेरशे चलपी हो बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्ड कायमचो बंद करतले, तशेंच तो पाडपाचो आदेशूय काडटले म्हूण मेरशेचो सरपंच प्रमोद कामतीन सांगले. तशेंच मेरशे वाठारांतल्या हेर बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डांचेर कारवाय करतले म्हूण ताणें सांगले. 9:30 सुमार एक कॉल आयलो, विरेंद्रान कॉल केलो म्हाका की अशें हांगा परिस्थिती जाल्या आनी हांगा गॅस लिकेज जाता म्हणून, आनी हांगा हो विशय जाला म्हाका कळ्ळें. हांव मागीर हांगा आयलो तेन्ना ऑलरेडी सगळे हांगा फायर ब्रिगेड ते बी उबारून सगळे सिलिंडर घेवन गेल्ले. तेन्ना हांव आयलो तेन्ना हांगा कांय नाशिल्लें म्हणून पयलें हांव उलयलो सरावंडींग लोकां कडेन उलयलो आनी कांय पेशंटांक गेले ते म्हाका कळ्ळें. ते हांव खबर काडले मागीर हांव गेलो. तर मागीर परत थोड्या दिसांनी परत कंप्लेंट जाली. परत कंप्लेंट जातकच विरेंद्रान ते परत कंप्लेंट केली आनी बाकीच्या लोकांनी परत कंप्लेंट केली. ताका आमी कॉल लेटर 8 दीस पयलीं कॉल लेटर काडलें ताका यो म्हणून. ते दिसा ज्या मनशान कंप्लेंट केली तो मनीस हजर नासलो म्हणून ते आमी पोस्टपोन केला. फुडल्या कांय दिसांनी 2-3 दिसांनी कितें दवरला ते तो पर्संत हो इश्यू जालो. सो आज आमचो इश्यू जाला म्हणून त्या आधाराचेर ताका आमी इमिजिएटली आतां परमनंटली हे स्क्रॅप यार्ड स्टॉप बंद करपाचें ना. ताका ऑलरेडी डिमॉलिशाची आमी शोकस नोटीस दिल्ली आहा. ताका ऑलरेडी आमी डिमॉलिशाची ताका आमकां शोकस नोटीस दिल्ली आहा. ताका ताणें रिप्लाय दिल्लो. सो आतां ताका डिमॉलिश आहा पळय ताचे आतां ही ताका फर्स्ट आमी ऑर्डर काडल्या. आतां फुडली ताका आमी डिमॉलिश ऑर्डर काडटा आनी एंटायर स्ट्रक्चर ते डिमॉलिश. गोमंतक टीव्ही खातीर मेरशेच्यान विनायक सामंत. देवळां आनी शाळांच्या 100 मिटरा भितर बार्रांक परवानगी दिवपाचो कायदो हो 1980तलो. तो कायदो आमच्या सरकारान हाडूंक ना. आमी फकत परवान्या खातीरचे शुल्क वाडयले. काँग्रेस ह्या बाबतीत फक्त लोकांची दिशाभूल करता अशें स्पश्टीकरण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलें. देवळां आनी शाळा आशिल्ल्या 100 मिटर लागसर बार्रां घालपाक परवानगी आसा म्हणून अधिसुचोवणी जारी केल्ली. त्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्री उलयताले. जे विरोधक जे बोवाळ करता पळय न्ही रे, बार्रांची आमी 100 मिटराचेर हाडली म्हणून आमी 100 मिटराचेर हाडूंक ना आनी आमी 100 मिटराचेर परमिशन दिवंक ना. हांव तुका सांगता 1980तलो हो सर्कुलर आसा आनी होच सर्कुलर ज्या सर्कुलरान बार्रां जी आहा पळय न्ही रे ती 100 मिटर दिवपाची पावर सरकारा कडेन आसा. आनी 1980 पासून जितकी सरकारां आहा पळय न्ही त्या सगळ्या मुख्यमंत्र्यांनी ओके ही सगळीं बार्रां 100 मिटराचेर रिलॅक्स खंय तरी एखादो कुरीस आसतलो, खंय तरी एखादो गुमटी आसतली ती आसा म्हणून ताका बार घालपाक मेळनासलें. ती पावर सरकारा कडेन दवरलेली. त्या खातीर विरोधक जे सांगता पळय न्ही आतां हो लॉ हांवें चेंज केलो म्हणून तो चुकीचो समज आसा. हांवें कायदो बदलूंक ना. वयल्यान हांवें आनीक हर्डल क्रिएट केल्या. हर्डल कितें केलां तें सांगता हांवें काडलेलें नवें सर्कुलर हांगासर आसा. तांकां काँग्रेसीक खोटें उलोवन आपलें खरें करपाची संवय जाल्या. हांवें जर पयलीं तेजी 5,000 फी जर आसली म्हणजे आतां सपोज एक्स मनीस म्हाज्या कडेन लायसन मागोंक येयलो हांगा खुरीसा म्हाका दी 100 मिटर रिलॅक्स सगळे मुख्यमंत्र्यांनी ती दिला. आतां जे आमदार सांगतात पळय न्ही तेंच्यो ज्यो फायली आहा तेंच्यांनी कितलेशेच फावटी जे पळय न्ही रिलॅक्सेशन घेवन बार्रां घेतल्या. म्हाज्या गांवांत बार ना आनी म्हाज्या पुराय मतदारसंघात फाटल्या 5 वर्सांक एकूय रिलॅक्स करून हांवें परमिशन दिवंक ना. म्हाज्या मतदारसंघांनी दिवंक ना.
म्हळ्यार वेगवेगळे आमदार जे सांगता पळय न्ही तेंच्या भितर जाल्यार रिलॅक्स करून दिला ती पावर जनरेटर काडून उडयल्ली हे सांगता म्हणून हजारांनी लोकांची बार्रां बंद जातली वेवसाय बंद जातले आनी परत आसतशे लोक रस्त्यार येतले त्या खातीर म्हाज्या सरकारान ही डिस्टन्स हायेन कमी करूंक ना हे डिस्टन्स 1980 पासून आतां पर्यंत आसा तेच आसा म्हाज्या सरकारान वयल्यान ही फीस ही डबल केल्या म्हणजे असली तेज्या पेक्षा डबल करपाचें काम हे फक्त म्हाज्या सरकारान केलां आतां हे चूक आसा जाल्यार म्हाका तेंच्यांनी सांगचें स्मार्ट सिटी म्हणजे फक्त रस्ते आणि सोबितीकरणूच न्हय जाल्यार माहिती तंत्रज्ञान हो स्मार्ट सिटीचो कोणो पणजे स्मार्ट सिटी मिशन खाला 180 कोटी खर्च करून गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम ही आल्तीन हांगासर स्थापन केला पणजे आणि पणजेच्या आशिकुशीकच्या गावांनी वेगवेगळ्या तरेचे कॅमेराज रावटर आणि सेन्सराचे जाळे विणला पळयात स्मार्ट सिटीचो भाग म्हणून पणजे आणि लागसारच्या 6 जाग्यांचेर एअर क्वालिटी इंडेक्स मेजपा खातीर सेन्सर बसयल्यात दोनापावल मिरामार सर्कल केटीसी बस स्टँड जीएमसी पोरणे गोंय आणि रायबंदर ह्यो त्यो सुवातो आणि हे सेन्सर हवेतले कार्बन डायऑक्सायड पर्टिक्युलर मॅटर कार्बन मोनॉक्साइड नायट्रोजन डायऑक्साइड PM 2.5 लाइट सल्फर डायऑक्साइड आणि नॉइस इतल्यो गोष्टी मेजता आल्तीन स्थित इंटिग्रेटेड कमांड अँड कंट्रोल सेंटर खंय हो डेटा मॉनिटर करता या सेंटरा कडेन ही तांत्रिक माहिती एनालायज करपाक एक्सपर्टायज आसा काय ना हो प्रश्न आसा त्याशिवाय हो सगळो डेटा वेबसायटीर घालून सार्वजनीक केल्यारूच ताचो फायदो जातलो अशे लोक म्हणटात हे सेन्सर खरेच काम करतात आणि तो डेटा खंय तरी स्टोर जाता काय ना हे कळपाक मार्ग ना पण एक गोष्ट अनुत्तरित उरता ती म्हळ्यार जेन्ना उच्च न्यायालयान पणजेच्या प्रदूषणाची चाचणी करपाक लायली तेन्ना हो डेटा घेवच्या बदला गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्डान हवेचे प्रदूषण मेजपाक हांगा मोबायल व्हॅन कित्याक काडिल्ल्यो पणजे स्मार्ट सिटीच्या नामाचेर पणजे कितलेशेच प्रोजेक्ट चालू आसात आणि ऑलरेडी कंप्लीट जाल्या आणि तातूंतलोच एक प्रोजेक्ट आसा जो सगळे गोंयचे पणजेचे पोल्युशन मेजर करपा खातीर आसा एअर क्वालिटी इंडेक्स मेजर करपा खातीर एक इम्प्लिमेंट केल्लो आसा हो प्रोजेक्ट आनी इट्स अ पार्ट ऑफ अ लार्जर प्रोजेक्ट जो L&Tन इम्प्लिमेंट केला 180 कोटी रुपया खर्च करून हांगा सगळे कडेन आनी हे जे एअर क्वालिटी इंडेक्स आसा ते मेजर करपा खातीर पणजे आनी सरावंडींग एरियान भितर 6 अशे स्टेशनां बसयल्लीं आसा ताचे भितर एक आसा मिरामार आतां हांगा आसा हांगा एक स्टेशन आसा त्या शिवाय दोनापावल एक स्टेशन आसा पणजे बस स्टँडाचेर केटीसी बस स्टँडाचेर एक स्टेशन आसा त्या शिवाय GMC रायबंद्रा आनी ओल्ड गोवा अशे 6 जाग्यांनी ही एअर क्वालिटी इंडेक्स मॉनिटरींग स्टेशन्स बसयल्लीं आसा आनी ही फाटल्या तांच्या स्मार्ट सिटी वाल्यांच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे फाटली 2.5 वर्सां हे स्टेशन चालू आसा आजवर ते हे डेटा मॉनिटर करता पूण हे खंयच डेटा हो अवेलेबल ना तांकां विचारल्यार तांकां कांय खबर ना आनी ते सांगता की तांचे एक कंट्रोल सेंटर आसा ते खंय हो डेटा मॉनिटर करता आतां इतलो पयसो खर्च करून आमी हे स्टेशन्स बसयल्या ते इन्फॉर्मेशन जर लोकां पर्यंत पावना तर ह्या स्टेशनाचो कांयच फायदो ना आनी ती खरीच हे जे मॉनिटरींग सिस्टम आसा ती चलता काय ना हे सुद्दां कोणाक कळपाक कांय मार्ग ना सो खरें म्हणजे हे जर खरेंच जर ताचो फायदो जावपाक जाय जाल्यार हो डेटा आसा तो ऑनलायन येवपाक जाय तेन्नाच ह्या डेटाचो फायदो जातलो कारण इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे हालींच हायकोर्टान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक डायरेक्ट केल्लें की पणजेचें पोल्युशन लेवल चॅक करा म्हणून जेन्ना रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें आनी तेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हांगा मोबायल व्हॅन हाडून दवरच्यो पडल्यो आनी हे मॉनिटर करपा खातीर सावंड पोल्युशन आनी एअर पोल्युशन जर फाटली 2.5 वर्सां हांगा जर ही मॉनिटरींग स्टेशन चालू आसा एअर क्वालिटी इंडेक्स मॉनिटरींग स्टेशन जाल्यार हो डेटा हायकोर्टाक कित्याक दिवना आजवर ही एक तर स्टेशनां चलना ना जाल्यार हो डेटा खंय अवेलेबल ना कोण मॉनिटर करना ताचो यूज कितें असो एक प्रश्नचिन्ह आतां सद्याक लोक विचारपाक लागल्या की ह्या डेटाची जाता कितें गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायक दक्षिण आफ्रिकेन अफगाणिस्तानाक 9 विकेटींनी हारयत T20 वर्ल्ड कपाच्या फायनलीत प्रवेश केलो पहिली बॅटिंग करतना अफगाणिस्तानान दक्षिण आफ्रिकेक 56 धांवड्याचे आव्हान दिल्ले प्रत्युत्तरात खेळटाना दक्षिण आफ्रिकेन हे आव्हान सहज पुराय केले
स्मार्ट सिटी गैरकारभार, कला अकादमीचो भ्रष्टाचार तशेंच इबाडिल्ल्या कायदो आनी सुवेवस्थेच्या विरोधात विजय सरदेसायान राज्यपालांक निवेदन दिलें. आसगांवां घर मोडीच्या प्रकरणात जी तडजोड जाल्या ती दुर्दैवी आशिल्ल्याचें विजय सरदेसायाचें म्हणणें. केल्लें की गव्हर्नरान करप्शनाचे रेफरन्स केल्ले उतराजिल्ले आनी ताजे खातीर आमकां दिसलें की हे इश्यूज मेनली मिस गव्हर्नन्स बिकॉज ऑफ करप्शन आनी ते लिंक आसात म्हणून आमी गव्हर्नरा मेमोरंडम दिवपाक आयले. तातूंत आमी खूब वेगळे वेगळे इश्यू सांगले. विस्तारान तांकां सांगला कितें स्थिती आज गोंयची जाल्या ती गोवा गॉन म्हणटा ती स्थिती जाल्ली आहा आनी काल आयकलां ते सगळें पळयलें जाल्यार गोंयची घडगत ना. हो सरकाराचो टर्म सोंपो म्हणसर गोंय उरतलें की ना हो प्रश्न पडिल्लो आहा लोकांक. सो अशें सगळे परिस्थितीन गव्हर्नरान इंटरव्यून करचें, मुख्यमंत्र्याक सांगचें की बाबा गोंय जें कितें आशिल्लें तें इतले बेगीन काबार करनाका, मातशें तरी तें दवर, मातसो स्लो वचूं हें सांगपाक आमी गव्हर्नरा मेळून आयिल्ली. पळय आसा गांवाच्या इश्यूचेर तुमकां सगळ्यांक तुमी शॉकाद आहा जाल्यार हांव नको, पूण जें कितें जालां हें आज हांवें मिडियाय ते भायले कडेन उलयतना हांवें पळयलां. अशें दिसता की जे ते बायलेन केलां ते बायलेन जें कितें केलां तातूंत खंयच्या आमदारान तो इश्यू रेज केल्लो बाय दिलायला लोबोन तो इश्यू रेज केल्लो. ताजेर यू टर्न मारून दिलायला लोबोक शॉक जाल्लो, मिडियाकूय शॉक जाल्लो, ऑपोजिशन पार्टी थंय गेल्ल्यो तांकां शॉक जाल्लो, मुख्यमंत्र्याक शॉक जाला काय ना ते तुमी विचारा, ते कळटलें सांगचें न्हय. पूण हें जर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता म्हाका एकल्याकूच शॉक जावन म्हाका अशें दिसता की ते बायलेन ती आसागांवची वोटर म्हळ्यार सियोली मतदारसंघाची वोटर. जे सियोलीच्या आमदारान केलां ते तिणें केलां. सियोलीच्या आमदारान कितें केलें, जेन्ना बीजेपीच्या अगेन्स्ट वेव आशिल्ली तेन्ना मतां घेतलीं आनी एक राती डिफेक्ट केलें. ते बायलेन तेंच केल्लें आहा. बरें आमकां सगळ्यांक फुलयलें. बायलेन कितें केलें डिफेक्ट म्हणून? She defected. Yesterday she was in one party that was against that Pooja Sharma. Today she has joined Pooja Sharma's party. What is different? What is the big thing? Expected. There is no reason for Delilah Lobo to be shocked. No reason for this government of defectors to be shocked. This is the culture. हे पुड्यांचे कल्चर, नॉर्थ गोवा कोस्ट लायनाचे पुड्यांचे कल्चर ते हे. This is a symbolic thing of रोकडेच झाले. कितें जादू कितें जालो रोकडो तुमकां मेळोन गेले सातांक कितें जादू कितें जालो दिसता तुमकां? सरकाराक सपोर्ट नाका अशें उलोवंक लागले. हांवें क्लियर कट प्रेस कॉन्फरन्सान सांगिल्लें की म्हज्या मनान आयल्या हांव तांच्या मनान. पणजेच्यान वळवय मेरेन येरादारी करपी कदंबाची प्रवासी इलेक्ट्रीक बस बेतके खांदोळ्या वाठारांत बंद पडली. कदंबाच्यो पोरण्यो बशी बंद पडपाक लागिल्ल्यान सरकारान नव्यो इलेक्ट्रीक बशी घेतिल्ल्यो. मात आतां ह्यो इलेक्ट्रीक बशी लेगीत बंद पडपाक लागिल्ल्यान प्रवाशांनी तिडक उक्तायली. गोंय सरकारच्या कदंबा बशी फाटल्यान लागिल्लें शुक्लकाश्ट सोंपपाचें नांव घेना. पोरण्यो जाल्ल्यो कदंबा बशी मेळत त्या सुवातेर बंद पडटा म्हणून सरकारान 100% इलेक्ट्रीक म्हणजे विजेचेर चलपी ह्यो बसी नव्यो बसी हाडल्या. हालींच पणजे टू वळवय ह्या मार्गाचेर पणजेच्यान वळवय ह्या रस्त्याचेर हालींच्यानूच कदंबा इलेक्ट्रीक कदंबा बशी धांवपाक लागलेल्यो. ह्या रस्त्या वयल्यान इलेक्ट्रीक कदंबा बशी धांवता ते पळोवन खुबश्या जाणांक गाडयो सोडून हे बशीन प्रवास करपाची स्वप्नां पडूंक लागिल्लीं. म्हटल्यार आयज पळय जाल्यार अवघ्या 4 दिसां भितर ह्या वाठारांत येवपी एक कदंबा गाडी हांगा कांय तांत्रीक बिगाड जाल्ल्या कारणान बेतके हॉस्पिटला सकयल्ल्या रस्त्याचेर बंद पडलेली आसा. सरकारान आनीक खुबशी इलेक्ट्रीक बसी मागयल्या आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी इलेक्ट्रीक बसी धांवतल्यो. तशेंच आजूच पेपरार वर्तमानपत्राचेर आयलां की पणजे शारांत इलेक्ट्रीक बसी धांवतल्यो. त्याय बशींची हालत जर अशीच जाली जाल्यार मागीर इतलो खर्च करून इतलो हट्टास करून हो उपद्व्याप कित्याक, लोकांच्या पयशांचो हो विध्वंस कित्याक असो प्रश्न सर्वसामान्यांक पडला. बेतकेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर हांव शेखर. चिचोण्या लायटीची समस्या घेऊन गावची उदरगत समिती आणि पंच वांगड्यांनी बेरेस्तारा वीज खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्याची भेट घेतली. पावसाळ्या पयलींची कामां सामकी करूंक नाशिल्ल्यानूच चिचोण्या गावात लायटीचो प्रश्न उप्राशिल्ल्याचे अभियंत्यान सांगले. लायटीची समस्या कित्याक लागून उप्रासता ते तपासून पळयतले आणि योग्य उपाय काडटले अशें तांचें म्हणणें आसा.
जबाबदारी सारकी गायड ना मनीस करपाक कित्याक जेई येता सांजणा तो आसना. कंप्लेन जेन्ना लोक कोता ती कंप्लेन एड्रेस केल्याय जाल्यार ते रेजिस्टराचेर बरयलो आसना. कंप्लेन फोनाचेर दिताय ती एक पाट बरयनाय सारखे आनी अशो जायत हार्डशिप्स लोकां आसताय. सो हें सगळें घेवन आमी आज VDC मेंबर्स आनी पंचायत मेंबर्स येयले आमगेले एक्झिक्युटीव इंजिनियरांक मेळपाक आनी एईकूय मेळ्ळे आमी. तर ते आमकां जायत सांगिलां देट लॉट ऑफ वर्क्स आर इन टू प्रोसेस एंड प्रोग्रेस म्हणून. तर ते जावप पुसान आमी लायट आमी कासपाना तेंय विचारलां ते कडेन. सो ते आमकां एश्युरन्स दिलां चोयत म्हण आपण हें करपाक आमचे लेवलाचेर कित्याक जेईचो प्रॉब्लेम ते लायन स्टाफा प्रॉब्लेम हे आतां बरोवन दिल्ले आहा मोस्टली तेच आहा. जेईचो प्रॉब्लेम ते स्टाफ सारके फिजिकल बरयना सारके अटेंड करना आनी ट्री कटींग करूना. दीस इज अ मेजर प्रॉब्लेम म्हळ्यार ट्री कटींग करूना हेची जेईच मिस्टेक. तेणी दिला आमी सांगला ट्री कटींग जाला म्हणून कंप्लीट. आतां तेमी सांगता ट्री कटींग जावना. पिक्चर्स हा प्रॉब्लेमच ना डिपार्टमेंट अख्खे गोंया प्रॉब्लेम ना. ते पिक्चर्स हा ते पावसा दिसा एक 10 दीस पावस खरो म्हळ्यार पडना अजून पर्यंत. वारे बी तशें येवना तरी आसतना तेजी प्रॉब्लेम इतली म्हळ्यार प्रॉब्लेम ते कळ्ळें तुका. प्रॉब्लेम आमी कितें मॅक्झिमम ते कितें सॉल्व करपाक प्रॉब्लेम. देवान सगळे अवयव सगळ्यांक दिल्यात तरी लेगीत कांय लोक भुरग्यांक अवयवांच्या उणावाक लागून दिव्यांग म्हणटात. ह्या भुरग्यांक तुच्छ लेखपाचो अधिकार कोणाकूच ना. अशा भुरग्यांक समाजातल्या हेर घटकां वांगडा जिणेंत मुखार वचपाचो अधिकार आसा. त्या खातीर तांकां फक्त सहानुभूती न्हय तर मोगाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें प्रतिपादन. सांखळे रवींद्र भवनात अपंग मानव सशक्तीकरण खात्यान आयोजीत केल्ल्या इंडो इराणियन फिल्म फेस्टिवलात दिव्यांग भुरग्यां विशीं जागृताय करपी फिल्मां दाखयली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. तर हे आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय नाही सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतगीर